थंय जातालें तें चडशें सॅटर्डे संडे धरून जातालें. आतां हांवें एक हिल कटिंगाची कंप्लेन केल्ली 16 मार्च 2024 आनी हांवें कंप्लेन करतना फ्लायींग स्क्वॉडाक केल्ली. त्याच प्रमाणे हांवें वेर्ना पुलीस स्टेशनाक केल्ली. आनी जेन्ना वेर्ना पुलीस स्टेशना वयल्यान जेन्ना PIन मनीस थंय धाडले तेन्ना ऑलरेडी थंय काम चालू आशिल्लें, JCB सायटीर आशिल्लें आनी पुलिसांनी तें काम स्टॉप केलें, पूण JCB एटॅच केली ना. आनी त्या दीस सांजचे 4 जे फ्लायींग स्क्वॉडाक हांवें कंप्लेन जी दिल्ली ते फ्लायींग स्क्वॉडान येवन त्या दीस इन्स्पेक्शन थंय घेतलां आनी तेणी एक्सेप्ट केला थंय हिल कटींग चालू आशिल्लें म्हणून. आनी टोटल तेणी हिल कटींग जालां तें 15 क्युबीक मिटर म्हणून सांगलां. तेणी सेक्शन लायलां 17A ऑफ TCP एक्ट, पूण तेणी त्या दीस अननोन पर्सनाचेर म्हणलां. जे नेम ऑफ पर्सन अगेन्स्ट कंप्लेन म्हणल्यार तेणी अननोन म्हणलां. आतां तेणी अननोन म्हणलां थंय प्रताप बाबान. आतां ते पेपर जे कितें आसा ते ऑलरेडी त्या डिपार्टमेंटान तांकां पावयलेले आसा. दुसरें आतां काल ताणें जायते कितें कितें इशू उलयले. म्हाका दिसता तो जी सजेशन पळय लोकांक दिता पळय, एक बेबदो आपूण सोरो पिवन गटारां पडटा आनी दुसऱ्यांक सांगता कितें सोरो सोडूं नाका, असलें म्हाका दिसता तो आतां उलयता ते भाशेन. आतां तेगे सांगपाचें जाल्यार आतां तो आपूण RTI एक्टिविस्ट म्हणटा. आतां RTI एक्टिविस्ट म्हणटा जाल्यार पयलीं सद्याक तो मनीस आपूण निवळ आसपा जायो. RTI एक्टिविस्ट म्हणटा तो. आनी हेका हांव म्हणटा हेका डिग्री दिली कोणें? हेगे समज बॅकग्रावंड समज पळयत जाल्यार हेची लायकी तरी आसा काय म्हणटा हांव RTI एक्टिविस्ट जावपाची. दुसरें आतां तेणें खूब कितें कितें सांगलें खंयच्या सॅटलायटाचेर हेजेर तेजेर. म्हाका फक्त आनी एक तुमकां पॉयंट हायलायट करपा जायो. जें तेच्या मिसिसाच्या नांवार एक शॉप आसा जें दत्ता श्री दत्ता साई सुपर मार्केट आनी तेका हावज नंबर दिल्लो आसा 278/15(A). आतां हो हावज नंबर जे एप्लिकेशन ते हावज नंबर घेवपाक एप्लिकेशन दिलां तें 27 मे 2027 आनी हावज नंबर अलॉट केला 27 मे 2017. आतां फाटीं तेका व्हिडिओ पळयला, एक रातीन मेळटा, एक हेण मेळटा, जायते ताणें स्टेटमेंट केले. पूण एज पर ह्या हेजे प्रमाणे ज्या दीस ताणें एप्लिकेशन दिलां त्या दीस म्हणजे तेजी मिसिसान ज्या दीस एप्लिकेशन केला त्याच दीस ताका हो हावज नंबर अलॉट केला आनी वयल्यान थंय रेजोल्युशन नंबर घातला. आतां हांव म्हणटा आयज एप्लिकेशन दिताना आयजूच समज हावज नंबर समज इशू जाता जाल्यार ही मिटींग जाली केन्ना आनी केन्ना रेजोल्युशन हें घेतलें, हितूंक आतां संशोधन हो एक व्हडलो विशय आसा. तशेंच हांवें PDAकूय हें घातलेली कंप्लेन त्या शॉपाचेर. PDAन इन्स्पेक्शन काडलें. पयलीं इन्स्पेक्शन काडलें 4/9/2023. जेन्ना आमी इन्स्पेक्शनाक गेले म्हाकाय आपयलेलो 2 जाण ऑफिसर PDAंतल्यान येयले. त्या दीस ताणें इन्स्पेक्शन करपाक दिवना. तेजे उपरांत परत आनी एक इन्स्पेक्शन काडलें PDAन त्याच सेम शॉपाचेर 20/10/2023. त्यावेळी दिसता ताणें PDA हांकां इन्स्पेक्शन करपाक दिवना. वयल्यान तांकां धमकी दिली ताणें, तुमी सायडी वयल्यान आपूण तुमचें हें घालतलो, ट्रेसपास घालतलो, हें तें अशें करून ताणें त्या दीस धमकी दिली. तेजे उपरांत आतां PDAन कितें केलां 31/10/2023 पंचायतीक तेणें लेटर बरयलां जॉयंट इन्स्पेक्शन तुमी काडा म्हणून, जें आयज मेरेन जावना. आतां म्हाका हे केसीचेर म्हाका दिसता म्हाका हांगच्यान कांय न्याय मेळना जाल्यार म्हागे लास्ट हें उरलें तें कोर्टाक वचपाचें आनी हांव तें वयतलो म्हाका वचपा जाल्यार. दुसरो तो आतां कितें म्हणटा आतां काल जी एक म्हणजे पयर एक तेणें प्रताप बाबान बीन एक तेजें हें दिलें आपल्याची हें डिफेम करपाक तुमी हें केलें तें केलें तें केलें. मिडियान आपल्या म्हणटा तो बायट घेवना आनी कुत्रे हें तें जायतें म्हणलें तेणें. आतां म्हाका ताका विचारपाचें आसा तो घरा कडेन बसोन आतां कितलीं वर्सां जालीं आमचेर व्हिडिओ घालता. तेणें आमचें स्पश्टीकरण केन्ना विचारलां तेणें? तो आतां मिडिया सांगता न्हू आपली बायट घेवपा जाय, हें घेवपा जाय, तें घेवपा जाय. आतां तो घरा बसून आमचे व्हिडिओ घालता. तेणें आमकां विचारलां बाबा तो घालचे पयलीं आमचे कडल्यान तेणें स्पश्टीकरण केन्ना घेतलां सांगचे पयलीं? तें तेणें सांगपा जाय पयलीं. दुसऱ्या बुद्ध शिकोवचे पयलीं आपणें पयलीं स्वता शिकपा जाय. आयज तो सांगता कितें आपली फेम हें केला. हांव म्हणटा हो कोण म्हणून आसा? आतां तो म्हाजेर व्हिडिओ घालता, हांव म्हाजें सांगता. हांव 2 टर्म पंच आसा, सरपंच आसा. हांव भारतीय जनता पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी जालो, प्रेजिडेंट जालो हांव. आनीक PDA हांव 3rd टायम हांव आतां हेजेर आसा, बोर्ड मेंबर आसा. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचेर हांव 2 फावटी मेंबर आसा. सांकवाळे हांव देवस्थानाचो 7 वर्सां प्रेजिडेंट आसा. आनी म्हाजी तूं डिफेम करता आनी तुजी कितें तूं सेल्फ डिक्लेअर RTI म्हणटा हें म्हणटा एक्टिविस्ट तूं सेल्फ डिक्लेअर तुका कोणें डिग्री दिवना आनी तुजो बॅकग्रावंड पळयल्यार तुजी लायकी ना. RTI एजंट सुद्दां तूं म्हणटा पळय तो RTI एक्टिविस्ट म्हणटा पळय ती लायकी ना तुजी जावपाची. आतां आमकां कितें आशिल्लें एक गांवांत रावता
घालता व्हिडिओ घालूं आमकां टायम ना तें करपाक. ताका टायम आसा कित्याक तें काम धंदो सद्या कांय ना, ताका टायम आसा व्हिडिओ करपाक येता, पूण आमकां टायम ना. पूण आतां कितें जालां, अती जाला म्हणून आमकां आयज हेचेर उलोवपाकूय जाय म्हणून आमी आयज हांगा बसले आसात. आतां सायडीन तुमी पळयत जाल्यार आनी सगळें आमी आतां काडिनाक, फुडें आमी टायम येतरी काडटले. हावज नंबर जे आतां थंय सर्वे नंबर 278 जो 1 हें आसा, तितून प्लॉटांत जे हावज नंबर, जे डिविजन हावज नंबर जावन सेपरेट हावज नंबर घेतले आसा, तेजी व्हडलें हें आसा तें आमी फुडें कितें आसा तें काडटले. हांव प्रताप बाबाक रिक्वेस्ट करता फुडली 2 वर्सां सांगपाक. प्रेस तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 2-3 दिसां पयलीं जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स जालो, तुमच्या वांगडा उलयलो रिगार्डींग इलिगल हिल कटींग आनी रिगार्डींग इलिगल कन्स्ट्रक्शन आनी फॉल्सिफिकेशन ऑफ डॉक्युमेंट्स, फ्रॉड डॉक्युमेंट्स प्रेजेंट करून हावज नंबर घेतला तेजेर. आतां तें क्लॅरिफाय करता हांव, कारण हो मनीस असो दाखोवन दिता की आपूण जगाचो सगळ्यांत व्हडलो तत्वज्ञानी आनी बाकी सगळे आसा तेच मूर्ख. हें ताका दाखोवपाक जाय की तेजें खंय चुकता आनी तो कोण. जशें आतां नारायणान सांगलां की तो कोणूच न्हू, तो खंयच्याच पदाचेर केन्नाच ना. एनडीटी आतां तो 2 फावटी 3 फावटी कोमुनिदादीचो प्रेजिडेंट जाल्लो, पण आयज तेजेर परिस्थिती अशी येयल्या की तेका जनरल बॉडीक येवपाक सुद्दां गट्स ना. कारण जी कर्मां केल्या पळय ती सगळीं उघड जाल्लीं आसात. तेका जर गट्स आसा हांव चॅलेंज करता, तेका जर गट्स आसात आमी जनरल बॉडीक नोटीस काडटा तेन्ना तेणी जनरल बॉडीक येवचो आनी आपलें सगळें प्लेस करचें. आनी आमी कितें चुकयलां जावं आतांचे कमिटीन कितें चूक केलां जाल्यार तेणी थंय दाखोवचें, ही तेची लायकी. दुसरी गोश्ट, फर्स्ट टायम इन एवर हिस्ट्री ऑफ कोमुनिदाद की लोकांनी शेअर होल्डरांनी सांगलां की ही कमिटी वन ऑफ द बेस्ट कमिटी आनी तेंच्यांनी एप्रिशिएट केल्लें आसा आमचें काम. फर्स्ट टायम कोमुनिदादीन न बॉब मारता 64 घरां जी इलिगली जाल्ली ती मोडली. हो फक्त बॉब मारपाक आनी व्हिडिओ काडपाकूच उरलो, तेच्या भायर तेणी केन्ना कसलें बरें कार्य केल्लें ना. आतां दुसरी गोश्ट, आतां हांव तुमकां सांगता की जे तेणी घराक हावज नंबर मागलेलो तो हावज नंबर आसा 278/114. हांव ह्या सगळ्या डॉक्युमेंटाच्या आदाराचेर उलयतां, तोंडांतल्यो खबऱ्यो आनी फुगड्यो नाका आमकां. सो तें करतना तेणी एक NOC दिल्ली, जो मनीस जेका तेणी जागो विकला म्हणटा तो तेका एक NOC दिल्ली आनी तेचेर बरयलां हावज टॅक्स ऑफ द पार्ट ऑफ द हावज. लक्षांत दवरात, हावज टॅक्स ऑफ द पार्ट ऑफ द हावज बेरिंग हावज नंबर 278/14. तो पार्ट ऑफ द हावज आतां दिता तेका. सो तितूर कितें म्हटलां, एज द सेड प्रॉपर्टी इज ओन्ड बाय हीम वायड मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टँडींग डेटेड. आपणाक ही प्रॉपर्टी MOUच्या अंडर आसा आनी ती आपूण आतां दुसऱ्याक दिता आनी त्या प्रमाणे आपूण NOC दिता. नाव फुडें तें हांव तुमकां फुडें सांगलां कित्याक चड खूब सांगलां, संक्षिप्त सांगता. हावज बेरिंग नंबर 278/114 ट्रान्सफर कोणाच्या नांवार करता, इन द नेम ऑफ माय आवर मदर. लक्ष दिवन आयकात आनी लोकांकूय सांगता लक्षान, मिस्टर इराप्पा शिवप्पा दोड्डामणी. तो लोकांक जे सांगता ही तुजी आवय, अशी तुजी आवय कितली असली तर हें आतां पब्लिकली विचारता. हो विचारपाचो प्रश्न न्हू म्हणून हांवें एवॉयड केल्ले गेले फावट. तो लोकांचे जे एप्लिकेशनांनी चुको काडटा त्यो हांव आतां दाखोवन दिता. हावज बेरिंग नंबर 278/114 इन द नेम ऑफ माय आवर मदर मिस्टर इराप्पा शिवप्पा दोड्डामणी. तूं कोणाचो पुत? तूं दुसऱ्यांक भायलें म्हणटा म्हणजे तूं खंयचो रे? इराप्पा दोड्डामणी आमच्या गोंयांत कोणाचें नांव ना, इतलें तरी हांव जाणा. दुसरें, तेज्या फुडें तेणी एक MOU केल्लो आसा आनी तो MOU जर पळोवंक वचत जाल्यार तेणी फॉल्सिफिकेशन कशी केलां ही तुमकां आतां हें ते दीस म्हाका प्रश्न येवंक ना, आयज तेणी टायम हाडून दिला. इन द सेड प्रॉपर्टी देर एक्झिस्ट अ स्ट्रक्चर मुणकारियल हावज बेरिंग नंबर 278/114. तुमी जर आतां तो प्लॅन पळयशात तेणी अटॅच केला तो प्लॅनूय हाडलाय आनी तुमकां बऱ्याक पडटलो तो हो प्लॅन. आनी रेड मार्क केला आनी ब्लू मार्क केला, हे 2 प्रॉपर्टी आसा. तेणी 278/14 हावज टॅक्स मागला. पार्ट ऑफ द हावज मुणकारियल हावज, नॉट ए हावज, मुणकारियल हावज. खंयची एजन्सी येवन थंय इन्वेस्टिगेशन करचें. मुणकारियल हावज आसा जाल्यार हांव कितेंय पिड्ड्यार जावपाक तयार आसा आनी कसलीय सजा भोगपाक तयार आसा. तेणी मागला 14 प्लॉट नंबर 14 हावज टॅक्स मागला आनी दिला खंय वयर दोंगरार व्हरून ताका बसयला. कारण ताका तो दोंगर फोडपाचो आसलो. तो दोंगर फोडटा आनी यूज करून ताका तेणी कोणाक विकलेले ते सुद्दां त्या लोकांनी पयशे परत गेले. हे भानगडीचे आमकां प्लॉट नाका म्हणून. मुणकारियल हावज नंबर हे जाल्यार तेणी 9 लाखांक घेतला. ह्यो गोश्टी ज्यो आसा तो कोणाक शिकयता, तो शिकयता एप्लिकेशनां कशी करची आनी कितें करचें. आतां नारायणान सांगलां तेच पान
तो लोकांच्या नांवान बॉम्ब मारता, तुमकां एके राती भितर मेळटा म्हणून. अरे तुका त्याच दिसा एप्लिकेशन दिवन त्याच दिसा कशें मेळ्ळें? म्हणजे तूं एक्सटॉर्जन करता, लोकांक ब्लॅकमेल करता, लोकांक त्रास करता, हें प्रूव जाता. तूं लोकांच्या गळ्याक धरून घेता, नाजाल्यार तुजेर आपूण कंप्लेन करतलो. कारण ऑफिसां अशीं आसता, थंय बारीक सारीक चुको जावपाची खूब शक्यता आसता. जाणून बुजून करता हें केन्नाच ना. चुकोय जावपाक शकता, कोण जाणून बुजून करता. पूण हेचो अर्थ असो न्हू की तूं जर तेंचो गळो आवळून जर तेका हें करता, तें ब्लॅकमेल जालें. आनी हो फक्त ब्लॅकमेल करूनच जगलेलो आसा. ही गोश्ट. दुसरें आतां तुमकां हांव सांगता, हें तुमी पयलां इलिगल हिल कटींग. आतां हांव सांगता, इलिगल हिल कटींग आमी गव्हर्मेंटाक टायमार दाखयलें, आमी कलेक्टराक दाखोवन दिलें, डेप्युटी कलेक्टराक दाखोवन दिलें, आनी सगळ्यां कडेन आमी हे कंप्लेन पावयलें. आतां परत एकदां सांगता, पयर हांवें सांगलेलें 15 दिसांचो टायम म्हणून, आतां परत एकदां सांगता, गव्हर्मेंट हेजेर एक्शन घेयना, विदीन नेक्स्ट वीक कंप्लेन फायल जावपाची तयारी जातली. आतां तेचेर गव्हर्मेंटान विचार करचो की तुमी एक्शन घेवपाची काय आमी कोर्टान वचूनच एक्शन घेवपाक जाय. तिसरी गोश्ट आतां तुमकां दाखयता. एक हांवें क्रिमिनल कंप्लेन फायल केल्लो आसा. तो केन्ना आतां न्हू आनी केन्ना बॉम्ब मारूंक नासली. आतां म्हाका सांगचें पडटा लोकांक. 18 मार्च 2024 ह्या दिसा हांवें क्रिमिनल कंप्लेन फायल केला आनी तो प्लेस केला बिफोर डायरेक्टर जनरल ऑफ पोलीस, सुपरिटेंडंट ऑफ पोलीस. हे सगळ्यांची एक्नॉलेजमेंट आसात आनी ही कॉपी केल्यार तेचो एक्नॉलेजमेंट आसा. हितून कितें म्हटलां, क्रिमिनल कंप्लेंट ऑफ फ्रॉड एंड फॉर्जरी ऑफ कोमुनिदाद डॉक्युमेंट्स. आयकात हां, कोमुनिदाद डॉक्युमेंट्स. इट इज एन एंटिटी. कोमुनिदाद जो आसा ती एक एंटिटी आसा. क्लॅन्डस्टनली बाय इन्सर्टिंग एंड चेंजिंग ऑफ एक्झिस्टिंग रेकॉर्ड बुक्स from Sangoal Comunidad between the years 2001 and 2008 by the then managing committee, mainly पळय हांव नांवांय बरयता, हांव भियोन फाटल्यान तोंडार बेसतां, मिस्टर नारायण दत्ता नायक in connivance with others in order to grab the land belonging to Sangoal Comunidad for having involved in creating false documents of deed of partition. आता डीड ऑफ पार्टिशनाचें जेन्ना हांव म्हणटा, हांव भियोन फाटल्यान तोंडार बेसतां, मिस्टर नारायण दत्ता नायक in connivance with others in order to grab the land belonging to Sangoal Comunidad for having involved in creating false documents of deed of partition. आता डीड ऑफ पार्टिशनाचें जेन्ना हांव म्हणटा, अरे हेणी संडेचें डीड ऑफ पार्टिशन केलां म्हणून सायनी मारून थंय सगळे फॉल्स डॉक्युमेंट करून हाडून लायल्या आनी 1,12,000 प्रॉपर्टी आपल्या नांवार करपाक ट्राय केल्ली. जिका हांवें 2009 सालान कंप्लेन दिवन स्टॉप केलें. फायनली ती केस आमी जिखली. आतां रिसेंटली केस आमी जिखली, कारण ते पार्टीन जाका तो दितालो. आनी हितून कोण आसा, हितून तेणी आपल्या मांवाचें नांव इन्क्लूड केल्लें आसा. तेकाय बाबड्याक तो ना, आतां तो ना, पूण म्हाका नाइलाजान हें नांव घेवचें पडटा आतां. आनी हांवें त्या हितून 13 जाणांचें नांव दिल्लें आसा कंप्लेनान, 13 लोकांचें. तर तुमकां हांव 13 लोकांची नांव जाय जाल्यार वाचून सांगता, कित्याक त्या शिवाय ही सुदारपाची हें ना. हो मनीस सुदारपाचो न्हू आनी हो तो लायफान सुदारचो ना. कारण ताका थोड्यांक मटक्याचो आसता, थोड्यांक जुगाराचो आसता, थोड्यांक आनीक आसता. हेका न्हू ताका हें आसा, कितें कीड आसा, एक तरेची कीड. लोकांचें हें नांवां बेश्टीत पिड्ड्यार करपाची. हितूर नांवां कोणाकोणाच्या क्रिमिनल केस कोणाकोण, मिस्टर नरसिंह बी नायक, मिसेस श्रीमती नरसिंह नायक, मिसेस मिस्टर महादेव नरसिंह नायक, मिसेस कांचन एम नायक, लेट मिस्टर बाबी नायक. हो बाबी नायकाचें तुमकां जर सांगात, ह्या बाबी नायकाच्या एकावंटाचेर 20 लाख येयले आनी तेणी 20 लाखांतले 18 लाख कितें तरी विड्रॉ केले. घरा कडेन तेणी 1 काय 2 लाखूच दिल्या खंय. ह्यो आयकलेल्यो खबरी, हेचो एविडन्स ना. आनी तो तिसऱ्या चवथे दिसा बुडोवन मेलो. हेचेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक आमी म्हणूंक शकना मर्डर म्हणून म्हणपाक शकता आमी, जाल्यार हेचेर गव्हर्मेंटान इन्वेस्टिगेशन करूंक जाय. हांवें गव्हर्मेंटाक पयलीं सांगलां म्हाज्या लेटरांनी, करूंक ना अजून गव्हर्मेंटान. हितूर म्हाजी चूक न्हू, जी एजन्सी करपाक जाय इन्वेस्टिगेशन तेणी करपाक जाय. मिसेस रोशन बी नायक, ही पार्टी अजून आसा हयात, रोशन बी नायक. मिस्टर सिद्धेश बी नायक, चेडो त्या सिद्धार्थ बी नायक, लीना बी नायक. आनी आतां मिस्टर नारायण दत्ता नायक, मिस्टर परशुराम आर चोपडेकर. तुम्ही कदाचित ताका वळखता जाल्यार नको, न्यू वाड्याचो मनीस, आतां हयात ना तो, अशें आयकलां. हो मिस्टर परशुराम चोपडेकर
हो मागीर म्हाका कळटा तेची मॅरेज सर्टिफिकेट नारायण दत्ता नायकाची काडल्या उपरांत तो तेचो मांव आनी तो मांव सगळे डॉक्युमेंट सायन करता ही प्रॉपर्टी आपूण घेता अरे तुज्या बापायची प्रॉपर्टी हो कोमुलतादी नारायण दत्ता नायक डिसिजन घेता मिटिंगान आनी बरोवन दिता ही प्रॉपर्टी आमची न्हू म्हणून तूं कोण रे तूं लूटमार करपी मनीस आनी तूं आमकां बुद्धी शिकयता आमचेर येदोसो कसलो हें आसा जाल्यार सांग मरे सांग आनी तो तें आतां क्लियरली ओपनली सांगता तो मर्डरर जो दाबोलेचो म्हणटा पळय तो म्हाका म्हणटा कारण सांगता तुमकां ह्या नारायण दत्ता नायकाचे पेट्रोलाची भानगड जेन्ना ओपन केली तेका लागून तेणी पयशे दिवन कोणाचे ते आतां कित्याक तो मनीस आतां अलूफ रावला आपल्या तेजें नांव घेवंक सोदिना पयशे दिवन विटनसांक आपले सायडी करून म्हाजें नांव घेवपाक लागलें हांव नाच भितर आनी म्हाज्या खातीर ह्या नालायकान चंडाळगिरी केल्या त्या म्हाजें नांव भितर इन्सर्ट केल्लें म्हणून म्हाज्या खातीर सगळे जाण सुटले जे खरे आसले तेय सुटले तुमी सांगा म्हाका हितून नालायकगिरीन फालतूपणां कोण करता हो नारायण नायक कसो जगला सुरवातीकसून हांव तुमकां सांगता पयलीं तेणी कुल्ल्यो विकप हें कांय वायट काम न्हू तेज्या पेक्षा सगळीं कामां आमी केल्लीं आसा कुल्ल्यो कित्याक आमी झाडू सुद्दां मागला पूण तें वायट काम पण तेज्या उपरांत इमिजिएटली तेणीन पेट्रोल चोरपाक सुरवात केली टँकर कोणाचो तरी घेतलो पेट्रोल काडपाक सुरवात केली आमचे इंडियन ऑयलीनसून तेणी आमच्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे नेवल बोटींग तेणी चोरून सोंपयल्यो सगळ्यो हो रिकॉर्ड आसा आनी हांव ऑन रिकॉर्ड उलयतां तुका सांगता नारायण तुजे कडेन जर गट्स आसात कर केस हांव आसा तयार फेस करपाक तेका लागून पुलिसांनी जेन्ना RTI मागलें पुलिसांनी सांगलें जी चोरताली ती एजन्सी नारायण दत्ता नायकाची दत्ता एजन्सीज ती दत्ता ट्रान्सपोर्ट एजन्सीज कित्याक ब्लॅक मार्केट जाली हें तेणी उत्तर दिवनी मरे तो पळय सगळ्या विशयांक बगल दिता आनी दुसऱ्योच खबरी सांगता जो विशय ना तो तेका लागून म्हाका आतां सांगचें पडलां की दत्ता नायक हो सर्टिफायड चोर हांवें पयलीं 10 फावटी तरी सांगला तो सर्टिफायड चोर तेका RTI एक्टिविस्ट म्हणून घेवपाची लायकीच ना तो आपूण म्हणटा स्वताक आपूण RTI एक्टिविस्ट आमकां लोक म्हणटात एक्स सरपंच एक्स 4 फावटी पंच मेंबर प्रेजिडंट ऑफ कोमतात आमकां एप्रिशिएट करतात लोक तुज्या भाशेन न्हू रे हें हांव लोकांक कित्याक सांगता हो लोकांचे व्हिडियो घालता तेचे आउटकम कितें आसता फायनली कांयच ना लोकांक फक्त भंय घालप आनी आपलें कितें आहा तें करून घेवप अशें म्हाका दिसता हें म्हाका दिसता कित्याक म्हाका उलोवपाक भंय ना कारण म्हाजें तूं आडोवंक शकना म्हाजे विचार कळ्ळें आतां हांव दुसरी एक गोश्ट एक बरें इम्पॉर्टंट गोश्ट आहा ती विचारूंक सोदता काल तेणी गाराणें घातलेल्या भशेन घातलें गाराणें घाला आतां हांव गाराणें घालतां तूं त्या गाराण्याक उत्तर दी हांव सांगता नारायण दत्ता नायक जर तुवें कोमुलदादीचेर कांयच जोडूंक ना चोरून लुटून जर तुवें पेट्रोल चोरूंक ना जर इंडियन नेवीक तुवें लुटूंक ना जर तुवें गोवा गव्हर्मेंटाचें कसलेंच काम करून आनी लोकांक साद्या सुद्या लोकांक कडसून जर तुवें भंय घालून पयशे घेवंक ना जाल्यार हांव साखळ्या कडेन आयज गाराणें घालतां भर मिडियाचेर की साखळ्यान तेचेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची जर हीच कामां हांवें केल्या जाल्यार तेणें साखळ्यान म्हाजेर एक्शन घेवची हें हांव भर लोकांच्या मदीं तुमच्या मार्फत सांगूंक सोदतां हें आमी केन्ना तसलें करूंक ना रे आनी आमकां तसलें नाकाच अरे तुजे कडेन पयसो येता तो खंयचो तुवें काल पयर हायकोर्टाक दिला 3 लाखांची आपली इन्कम आसा म्हणून ही दिला कसलें ते पेटिशन फायल करता 3 लाखांचो जो इन्कम वर्साक आसा तो BMW घेवन भोंवता 3-3, 4-4 गाडयो घरा कडेन दवरता इन्शुरन्स कितले BMWचे रोड टॅक्स कितलो कितें करता अरे तूं सांग मरे तुजे कडेन खंयचे पयशे येतात हें इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा आनी हो म्हाजो सरकारा कडेन कंप्लेन आसा करात तुमी इन्वेस्टिगेशन आनी हेका हांव सरकाराक दोशी धरता कारण सरकार कान आलेना म्हणून असल्यो गोश्टी चलतात आनी आमी पाप बी लोकांक साद्या सुद्या लोकांक कडसून जर तुवें भंय घालून पयशे घेवंक ना जाल्यार हांव साखळ्या कडेन आयज गाराणें घालतां भर मिडियाचेर की साखळ्यान तेचेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची जर हीच कामां हांवें केल्या जाल्यार तेणें साखळ्यान म्हाजेर एक्शन घेवची हें हांव भर लोकांच्या मदीं तुमच्या मार्फत सांगूंक सोदतां हें आमी केन्ना तसलें करूंक ना रे आनी आमकां तसलें नाकाच अरे तुजे कडेन पयसो येता तो खंयचो तुवें काल पयर हायकोर्टाक दिला 3 लाखांची आपली इन्कम आसा म्हणून ही दिला कसलें ते पेटिशन फायल करता 3 लाखांचो जो इन्कम वर्साक आसा तो BMW घेवन भोंवता 3-3, 4-4 गाडयो घरा कडेन दवरता इन्शुरन्स कितले BMWचे रोड टॅक्स कितलो
कितें करता? अरे तूं सांग मरे तुजे कडेन खंयचे पयशे येतात? हें इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा आनी हो म्हाजो सरकारा कडेन कंप्लेन आसा. करात तुमी इन्वेस्टिगेशन. आनी हेका हांव सरकाराक दोशी धरता, कारण सरकार कान हालयना म्हणून असल्यो गोश्टी चलतात. आनी आमी पाप भिरू लोक जे आसा पळय, बेश्टे कितें वायट घडचें ना म्हणून भयान रावता, आमी सोंपतात मरे. सारको सादो लोक सोंपता आनी असले लोक चान्स मारून वयतात. आतां दुसरो थंय एक इश्यू चल्ला ह्या दिसांनी, सांकवाळेन इश्यू चल्ला की थंय कसलो तरी प्रोजेक्ट येता. ओके, प्रोजेक्ट येता, हांव लोकां बरोबर आसा. म्हाका दिसता लोकां बरोबर कोण ना असो आसचोच ना. आमी लोकां बरोबर, हांव स्पश्ट सांगता, हांव लोकां बरोबर आसा. पण हो स्वार्थी मनीस आनी हेजी फॅमिली जो पर्यंत त्या इश्यून आसतलो, लीड घेतात, आमी तेंच्या वांगडा ना. हे लोकांनी पळोवचें, लोकांनी सांगचें तोय आमकां नाका, भायर उडयता, आमी भायर सरता. आसा तुजी तयारी लोकां खातीर पयस रावपाची? अरे तूं जोडपाक सोदता, सगळ्या लोकांक खबर आसा तूं सगळे धंदे जोडपा खातीर करता. आनी खूब उरलां, इतलेंच न्हू, हें लक्षांत दवरचें. धन्यवाद. आज प्रेस माध्यमा थ्रू हांव सांगपाक पळयता कितें, पयर आमी एक इन्स्पेक्शन केल्लें आनी ते इन्स्पेक्शना उपरांत जे बेजीचेर आमकां कंप्लेन येयली ते बेजीचेर आमी इन्स्पेक्शन केल्लें हिल कटिंगाचें. कितें लास्ट असेंब्ली आमचे ऑनरेबल सीमान सुद्दां सांगलेलें की हिल कटिंग खंय जाता सडनली इन्फॉर्म करपाचें सर्टन ऑथॉरिटीक आनी पर्सनली पंचायत सुद्दां तेजेर एक्शन घेवपाचें आनी नाल्यार तलाटीक इन्फॉर्म करपाचें खंय कितें जाता. कितें इट्स आवर ड्युटी. फाल्यां कितें जालें आमचेर नाका, कितें एट लास्ट सगळे पंचायतीचेर येता. तुमकां खबर आसतलो वायनाडान जे इश्यू जाल्ले, इतले व्हडले रातचे कितले लोक आयज दीस पयलीं फाल्यांचे दीस नासले, तशें इतले व्हडले इन्सिडंट जाल्ले. तसलें आमकां आमच्या गांवांत जाल्लें नाका आनी आमच्या पंचायतीचेर ब्लेम येयल्लें नाका. आमकां जेन्ना कंप्लेन येयल्लें आमी एक्शन ते स्पॉटाचेर गेल्ले, आमी इन्स्पेक्शन केलें. आमी सांगलें सुद्दां, जे कंप्लेन तेणी सुद्दां सांगलें की प्रेसाक सांगलें की सपोज एक्शन घेयना 15 दिसा भितर देन यू वील गो टू कोर्ट वा सादारण एक्शन. आनी आमी सुद्दां ताका एश्युरन्स दिल्ल्या कंप्लेनाक की आमी जे एक्शन घेवपाचें आमी फुडें घेतलो. पण जेन्ना काल जेणी जे कंप्लेनान जाले मिडिया थ्रू, फेसबूक थ्रू, कितें मिडिया थ्रू हे केल्ले, तेणी सांगपाक लागलो तो तर येवंकूच ना, ताकाय आमी लेटर धाडले. तो एक्चुली तो सांगता जे हिशोबान तो सायटीर कितें येवना. सपोज तूं ना, तूं फकत प्रेसाचेर उलय, आपलें फेसबूक ऑन करपाचें आनी कॅमेरा ऑन करपाचें आनी डावनलोड करपाचें हें उरलां तुका. तूं यो मरे सायटीचेर कितें येयना, तुका गट्स जाल्यार येवपा जाय. तुवें करूं ना थिंगा आमकां सांगपा जाय न्हू. तुकाय लेटर धाडलेलें मरे, तूं येवपा जाय आशिल्लें. हांव कितें सांगपाक पळयता, हे जे तूं RTI म्हणून तुका डिक्लेअर केल्लें, तुका RTI म्हणून कोणी डिक्लेअर करूं ना. तूं जे करता पळय, लोकांचे पयशे लुट्टा तूं RTI एक्टिविस्ट न्हू, तूं लोकांचे लुट्टा. कितें म्हणून सांगता लुट्टा म्हणून? हांव 2017 हांव सरपंच जाल्लो, 2017 फर्स्ट टायम जाल्लो. तेन्ना हांवें जेन्ना एंट्री मारलें आनी हेजे पयलीं हांव पळयतालो जेन्ना रमाकांत सरपंच आशिल्लो पळय, तेजे तो भरपूर एलिगेशन करतालो. रमाकांत बरकर तशें केला, चोरी केला, हें केला, सगळें एलिगेशन. आनी जेन्ना हांवें पंचायतीन एंट्री मारल्या सरपंच म्हणून खुर्चेर जेन्ना बसलो पळय, हांवें पळयलें की हेजे भरपूर RTI इन्फॉर्मेशन मागतालो. आनी आमचे स्टाफ आहा पळय, तीन स्टाफ कितें आशिल्ले, 3 का 4 स्टाफ आशिल्ले. फकत हेच कामाक लागून उरताले आमचे पंचायत स्टाफ. हेच हेगेलें काम करपा लागून, हेगे RTI काडपाक, आमचे लोकांचे गरीब लोकांचे पंचायत, आमचे इतले व्हडलें पॉप्युलेशन अरावंड समथींग 14,000 वोटर्स आनी 30,000 पॉप्युलेशन आमचे सांकवाल विलेज. इतलें पॉप्युलेशन हँडल करपाक आमचे पंचायत फकत 4 स्टाफ आशिल्ले आनी 1-2 स्टाफ हेजे RTI काडपाकूच. आनी RTI दिना जाल्यार फुडें अपील करपाचें, ताका लागून आनी पयशे खर्च करपाचे. हेच काम तूं. पूण हांव कित्याक लागून उलयलें खबर आहा, RTI तुवें कितले घेतल्या पळय, कितें तरी एक्शन घेयला, कितें तरी एक्शन तुवें गांवां लागून कितें बरेंपण केलां? कांय करूं ना तेणें. फकत आपले बोर्स भरला तेणें. ओपनली सांगता, फकत आपले बोर्स भरला तेणें कितें केलें गांवां लागून. तेजे उपरांत हांवें तेजे एक व्हिडिओ केल्लो. हांव जेन्ना सरपंच तेन्ना इल्लो MVR तो आमच्या MS कॉलेजी कडेन येवन तो व्हडलो पेपर दाखोवन तेणी हे काडले, व्हिडिओ काडलेले. आनी सगळे पळय इतले फ्लॅट्स येयला, 2,000 फ्लॅट्स येयला, 2,500 फ्लॅट्स येयला. अरे तूं कितें केलें तुवें ते RTI मागून? सगळे भितर मरे तूं आपलें काम केलें, आपले पयशे भितर मारले बिल्डरा कडल्यान, घेतले भितर आनी बसले घरा कडेन. कितें तरी एक्शन घेतलें तेंचेर तुवें? हांव येवचे पयलीं दिल्ले कन्स्ट्रक्शन लायसन्सीस, कितें एक्शन घेतलें तुवें? MVR आसा थिंगा, पुरवंदरा आसा, इतले व्हडले प्रोजेक्ट अरावंड 3,000 फ्लॅट्स येयला. तूं फकत लोकांक दाखोवपा लागून व्हडले व्हिडिओ करता आनी आपल्याक मागीर तेंच्या वांगडा सेटींग करपाचें. अरे हांव तुका ओपनली सांगता, बिल्डर्स येता आमचे फुडें, बिल्डराक एक दुसरे बिल्डर ताका सांग, पयलीसून ताका मेळ. तूं आमकां चोर म्हणटा. अरे तुका खबर ना, तूं म्हाजे लायकीचें सुद्दां न्हू. म्हाका कडेन 70 वर्कर्स आहा, 70 वर्कर्सांक पेमेंट करता म्हयन्याक. हांव इन्कम टॅक्स भरता पळय वर्साक, तूं वर्साक जोडना. हांव इन्कम टॅक्स भरता इतले. म्हाका एक्चुली म्हाका उलयपाक, म्हाका तुका कमेंट रिप्लाय करपाक सुद्दां म्हाका बरें दिसना. कित्याक यू आर नॉट कम्पेर्ड टू मी.
तूं म्हाजे लायकीचोच न्हू, तूं म्हाजो लायकीचोच न्हू. तरी पूण कितें जालें, चड जालें. आमचे फॅमिली आहा, आमचे भुरगे व्हडले जाता. तूं गेले आसतलो भुरगे आमचे ते मिडिया, आज सोशल मिडिया सगळे कडेन भुरगे सगळे कडेन मोबायल आसता भुरग्यां कडेन, ते पळयता अरे बाबा तूं कितें करता. आमकां क्वेश्चन येता, आमकां फील जाता. आमी पंचायतीन चोरपाक म्हणून न्हू, लोकांचें कितें बरेंपण करपाक लागून. आमी कितें लोकांचें बरेंपण करया म्हणून आमकां लोकांनी निवडून 3 टायम निवडून दिल्या, 2 टायम सरपंच जाला, 2 टायम डेप्युटी जाला. तूं एक पाटी तरी जाला आपल्या गांवांत बोर्डान रावलो, एक पाटी तरी जिखलो तूं, एक पंच तरी जाला, थंय तरी मेंबर तरी कितें तरी जाल्यार तूं लायकीचोच न्हू. तुका गट्स आहा न्हू, फेस टू फेस करुया, डिबेट करुया, फेस टू फेस डिबेट करुया. म्हाज्या वांगडा करता, हांवें कितें चल्लां सांग. अरे फेस टू फेस डिबेट, तूं लिपोवन रातचो बसून व्हिडिओ करून फेसबुकाचेर आउट करनाका. दॅट्स नॉट, तूं गट्स ना तूं कडेन. तुका म्हाका दिसना तुका तूं लायकूचोच न्हू. एक्चुली आमकां बरें दिसना. हांव इतलेच ओगी रावलें कितें आमचे भुरगे आतां व्हडले. तूं आतां दुसऱ्यांक सांगता, तूं कडेन पयशे खंयच्यान येता रे. तूं आमच्या स्टाफाचेर घातलेले कंप्लेंट, हायकोर्टान अजूनय मॅटर. अरे बाबडे भुरगे 15-20 हजार जोडून खाता, तेंचेर तूं कंप्लेंट घालता. फाल्यां तुजे भुरगे आहा, थंय कामाक लागतलो, तुका जाय मरे कामाक लागलेले, ते तेंचे फॅमिली आसता, ते आपले 20-25 हजार 10 हजार 15 हजार स्टाफाक मेळटा पेमेंट, तेंचेरूय कंप्लेंट घालता तूं. आनी थिंगा बरें फक्त आपल्या फक्त 3 लाख इन्कम, 3 लाख इन्कम तुजी गाडी घरा भायर 30-40 लाखाची BMW खंयच्यान येयला रे. तुजे बंगलो खंयच्यान येयला रे. हेजे एवरी इयर पेंटींग खंयच्यान करता, पयशे खंयच्यान येता. एवरी दिवाळी चवथी पयलीं फूल लायटींग आसता, न्यू इयराक फूल लायटींग आसता, पयशे खंयच्यान येता. कसलें काम आहा तुका. तुगे कामूच हेच RTI मागपाचें, ते पार्टी येतलो तुजे फुडें पांय पडपाक. कित्याक म्हाका खबर, म्हाका एक्सपिरियन्स आहा. तुवें घेतला मरे म्हाजे कडेन पयशे घेवना. तूं देवाक मानता म्हणटा, देवाक मानता मरे. एक काम कर, तूं आनी दोगांय साखळे फुडें या, आमी यो. तूं देवा कडेन राव आनी सांग म्हाका कडेन पयशे घेवना म्हणून. यो तुका गट जाल्यार यो. तूं बेश्टे व्हिडिओ करनाका, फेस टू फेस चॅलेंज करता. हांव तुका फेस टू फेस डिबेट करपाक बस म्हाज्या वांगडा. पब्लिकाक मदीं बस तूं. एलिगेशन करनाका. पळय तुगेले फॅमिली आहा, आमगेले फॅमिली, आमचे भुरगे आहा सगळे. आमी लायफान कितें तरी आमी फुडें, हांवें टायल्स सुद्दां धुवन येयल्लो मनीस हांव, पूण आजून चोरीचे आमी धंदो करता. चोरीचे धंदो केन्ना करूं ना आमी लायफान. कोणाचे चोरी करूं ना, पाकीट मारूं ना. आजून टायल्स 50 रुपया पगारान हांवें काम केल्लो. म्हाका हांव काम केलें जुवारी फॅक्टरीन लेबर म्हणून काम केल्लो 60 रुपया पगारान. तुवें केला केन्ना लेबर म्हणून काम केल्लो. मागे हांव काम करपी मनीस, हांव काम करपा वयतालो. तेका लागून 60 भुरगे म्हाजे अंडर कामाक आहा. इतलें म्हागेलें आहा काम, इतलें बिझनस आहा. आमी कोणा चोरीचें काम करूं ना. धंदो कसलेंय करूं, पण चोरी केन्ना करूं ना. लोकांक लुटूं ना, लोकांचे हात मारूं ना. असलें काम केन्ना करूं ना लायफान. तेका लागून तुका सांगता नारायण दत्ता नायक तुका सांगता, तूं बेश्टे एलिगेशन जे फेसबुकाचेर आनी ते व्हिडिओ व्हायरल करता पळय, तूं मातशें बंद कर. तुगेले फॅमिली आहा. कोणाचे चोरी करूं ना, पाकीट मारूं ना. आजून टायल्स 50 रुपया पगारान हांवें काम केल्लो. म्हाका हांव काम केलें जुवारी फॅक्टरीन लेबर म्हणून काम केल्लो 60 रुपया पगारान. तुवें केला केन्ना लेबर म्हणून काम केल्लो. मागे हांव काम करपी मनीस, हांव काम करपा वयतालो. तेका लागून 60 भुरगे म्हाजे अंडर कामाक आहा. इतलें म्हागेलें आहा काम, इतलें बिझनस आहा. आमी कोणा चोरीचें काम करूं ना. धंदो कसलेंय करूं, पण चोरी केन्ना करूं ना. लोकांक लुटूं ना, लोकांचे हात मारूं ना. असलें काम केन्ना करूं ना लायफान. तेका लागून तुका सांगता नारायण दत्ता नायक तुका सांगता, तूं बेश्टे एलिगेशन जे फेसबुकाचेर आनी ते व्हिडिओ व्हायरल करता पळय, तूं मातशें बंद कर. तुगेले फॅमिली आहा. तूं दुबय वयता वर्साक, खंयच्यान येता रे पयशे. काम कितें तुगेलें सांग म्हाका. तूं ट्रीप मारता मरे दुबय आनी खंय ट्रीप मारता. आमी वयता पळय, आमी खंय गेलो तूं घालता मरे. आमी बँकॉक गेला. अरे आमचे कॅपॅसिटी रे, आमचे कॅपॅसिटीन वयता आमी. चोरून हाडूं ना, आमी जोडटा. आमी आमचें लायफ एन्जॉय करपाक, वर्ल्ड पळोवपाक वयता. बँकॉक न्हू, हांव लंडन पावला, कितले युरोपियन कितले कंट्री पावला. तूं पावला. म्हाजी कॅपॅसिटी, म्हाका विजा लागपाची कॅपॅसिटी आहा म्हाका. तूं फकत दुबय कोणाच्या कुस्ताचेर वयता. आं कोणाचे पयशे रे. तूं गव्हर्मेंट हायकोर्टान तुगे फायल केल्ले आसा, आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स आहा. तुवें फकत 3 लाख इन्कम दाखयला वर्साचे. 3 लाखान तुका दुबय वयता. आं अरे बेश्टे कोणाचें एलिगेशन करूं नाका. करचें पयलीं मातशें चिंत. तूं एक रिस्पेक्टफूल, तुजे रिस्पेक्टान तूं राव, हांव म्हाज्या रिस्पेक्टान रावला. आतां आमचे तगली वयल्यान गेले म्हणून म्हाका प्रेस तुका इन्फॉर्म करचें. आमकां टायम दुसरें काम धंदो आसा आमकां तुका फकत व्हिडिओ करीत बसपाचें. तेजें एलिगेशन, ते कडेन पयशे मागे आमचे कडेन जायना. तुका गट्स आहा न्हू, घाल रे कोर्टान. आमचेर घाल. नाल्यार खंयचे डिपार्टमेंट आतां म्हाका तूं डिस्क्वॉलिफिकेशन घातलेलें मरे, कित्याक भायर पडलो तें तुवें सांगूं ना. तूं घाल मागीर डिस्क्वॉलिफिकेशन. मागे डिस्प्ले आमचे हेजे डायरेक्टरा कडेन घातलेले मरे, डेप्युटी डायरेक्टरा कडेन. आतां एक डायरेक्टरा कडेन अपील कर मरे ते, नाल्यार कोर्टान अपील कर. म्हाका डिस्क्वॉलिफाय कर तूं. बेश्टे
हे करून तो डिस्क्वॉलिफाय जावपाचें अरे टर्म आसपाक जाय नाजाल्यार तूं म्हाका एक्टींग सरपंचाक तूं म्हणटा कालचे विडीन आयको एक्टींग सरपंचाक रायट ना म्हणटा करून तूं पयलीं मरे पंचायत राज एक्ट बूक आनी बॉस ते बेश्टे एलिगेशन घालचे पयलीं बेश्टे उलयचे पयलीं ते रीड कर 1 म्हयनो ता चवथीचे हॉलिडे आसतलो बॉस ओगी बॉस गणपती येतलो मरे घरा कडेन गणपतीक पुजन कर टायम मेळटा तेन्ना ते घेवन बॉस मातशें रीड कर तुका हांव सांगता बरे भाशेन बरें गांवचें कितें बरेंपण चिंत तुजे बरोबर आमी आसा आमी ना म्हणा तुजें बरेंपण कितें तूं बेश्टे हेजेर कंप्लेंट कर तेजेर कंप्लेंट कर तूं सायडीच्यान तेंच्या भितर मारता पयशे रॉंग बसपा ना तुका पयशे असले हांवें सुद्दां तुका पयशे श्राप दिवन तुका दिल्ले पयशे हांव साकळ्याचेर हात दवरून साकळे तिका नाल दवरून सांगता तुका हांव पयशे दिल्या श्रापान दिले तुका श्रापान तुका कितें जाता तुजी हालत तूं फ्युचरान पळय तुगेले फॅमिली आहा आमची फॅमिली आहा आमी कोणाचें चोरू करूं ना ओके चड हांव उलयना कितें म्हाकाय बरें दिसना कितें मनांतलें तें फिलींग आहा पळय तुमचे कडेन तूं प्रेस मिडिया तुका सांगलें म्हाका टायम ना ते फेसबुकार विडियो करपाक फेसबुकार घालपाक फेसबूक अकावंट सुद्दां म्हाका पडना आनी तें सुद्दां बंद केल्लें कळ्ळें मरे म्हाका आमकां टायम आमकां दुसरें काम आसता आमचे कुस्ताचे 60 भुरगे तेंचे फॅमिली आहा तेका लागून म्हाका रावचें पडटा तेका लागून ओके थँक्यू व्हेरी मच तुका आनी एक फावटी तूं आनी करता कितें करता पळय बरें बरें चिंतून कर ओके थँक्यू आनी एक म्हाका इशू एक सांगपाचो दिसता तुमी आतां पयला आसतले फोटो हे ते गार्बेज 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 हे सदां येयत आसता एक्चुली जाल्लें कितें ह्या टायमाक जो म्हाजो वॉर्ड आसा तो लेडीज जाल्ले कारणान हांव हे फावटी पंचायती पंच म्हणून हांव रावपाक शकलो ना इलेक्शनाक तेका लागून म्हणजे आतां जी बॉडी आसा ते म्हाका कितें म्हणपाक लागलें मातशें तूं म्हणपाक एक्सपिरियन्स आसा आनीक तूं पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो मेंबर आसा तेन्ना आमी म्हणपाक लागले लेबर घेवन आमी आमची जे गार्बेज जी आसा ती आमी आमचे ओन हें करपाची आसा तेन्ना मातसो तुवें समज ती तूं इंट्रस्ट घाली जाल्यार आमकांय मातशें बरें पडटलें कित्याक तुगेली थंय पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान वळख आसा तेन्ना तुवें आमकां टँकर बिंकर जाय जे ड्राय प्लास्टीक आमकां धाडपाक बीन जाल्यार तुमी तूं हेल्प करूं शकता अशें म्हणून तेणें एक रेजल्युशन घेतलें कितें म्हाका वेस्ट मॅनेजमेंट एक सुपरवायझर म्हणून अपॉयंट करपाक एक रेजल्युशन घेतलें पूण आयज मेरेन म्हाका तशें कांय लेटरी बीन तशें कांय दिना पूण हांव म्हाजे कडेन कशें जाता तशें हांव तें म्हणजे क्लियर कशें जाता तशें हांव तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून हांव तें करतालो पूण हें जें हांवें म्हणजे तेणें रेजल्युशन घेतलें तेन्नाच्यान हांव आतां सगळें हेजेर पळयता कित्याक हांवें इतले लाख खाले तितले लाख खाले तितले लाख खाले आतां हांव म्हणटा गेलें तुवें आतां घरा कडेन बसून जे व्हिडियो केला तेजेर सांगलां की 15 लाख घेता 16 लाख घेता हांव तुका चॅलेंज करता हांवें पंचायतींतल्यान कितले लाख घेतले ते तूं प्रूव कर वीथ पेपर आनी मागीर उलय आनी हें जें तुवें कितें म्हाजें एलिगेशन घातल्यां ती फाल्यां सगळें तूं कोर्टाक आन्सर दिवपाक पडटलोच पूण तुका लज आसल्यार पयलीं लोकांक प्रूव करून दाखय हांवें पंचायतींतल्यान कितले पयशे घेतले ते कित्याक पंचायतीन जेन्ना रेजल्युशन घेतलां तेणी क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा हें तूं जें कितें काम करतलो तितून आमी पंचायतींतल्यान तुका कांयच फंड्स ना हितूंतल्यान 1 रुपया सुद्दां तुका दिवपा ना तूं एक बरें काम म्हणून अशें तें तुवें करपाचें म्हणून हांवें तें एक्सेप्ट केल्लें आनी आतां तूं जी एलिगेशन केल्या पळय ती वीथ पेपर तूं प्रूव कर हांवें कितले लाख पंचायतींतल्यान घेतले